म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, थोड्या दिसां पयलें एक SMS म्हाका आयलें आनी ते SMS अशें आसलें, I will win, not immediately but definitely. I will win, not immediately but definitely. सबार जाणांका हांगा आसले आमकां वेगी वेगी जायचे, वेगी वेगी. आनी जेतना तूं आनी हांव आमसोरान कितें करता सगळें पाड जाता. आमसोर व्हडलो सोर, आमसोर अट्टांग सोर. देखून आमकां आमसोर नाका. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्यांक सोंसणी खाय कितली गरजेची म्हणल्यार हांव दाखोवन दिता. सावकासाय कितली गरजेची म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. स्वनियंत्रण म्हणजे सेल्फ कंट्रोल, स्वदमन कितलें गरजेचें म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. जायते फावटी तुमी रस्त्यार पॉयंट करतना जायत्या वाहनाच्या फाटल्यान बरोवन आसचें तुमी पळयतात, निदान हवे प्रधान म्हणून. निदान हवे प्रधान म्हळ्यार सावकासाय चड तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. तेच इंग्लिशान तें आयकता हांव, स्लो अँड स्टेडी विन द रेस म्हणून. स्लो अँड स्टेडी विन द रेस. देखून हांगा आसल्या आमकां हर एकल्या देवाच्या उतारा सांगता, आमसोर नाकात. आमच्या सांगता एकलो आशिल्लो सुमार 3-4 वर्सां रितेरेच्या कामांत आमच्या पोंगडांत आसलो. ताका नांव तो आमसोरी. सैर बैर रेस्टलेस. आनी जेन्ना मनीस रेस्टलेस जाता तो हेरांक रेस्टलेस करता. कोण मनीस सैर बैर जाला ताच्या आमसोरान ताच्या सैर बैर जाल्ल्या त्या व्यक्तित्वा वरवीं हेरांक तो सैर बैर करता. देखून आज सोंसणी खाय म्हणजे पेशन्स कितलें गरजेचें म्हणलें देवाचें उतार आमकां सांगता. पयलीं आमी आयकुया गणनशास्त्र, बुक ऑफ नंबर्स, आवस्वर 14 आनी वळ 18. गणनशास्त्र आवस्वर 14 आनी वळ 18 आमकां देव कितलो सोंसणीक म्हणल्या विशयांत देवाचें उतार सांगता. ऐका, गणनशास्त्र आवस्वर 14 आनी वळ 18 म्हणजे बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 14 and verse 18. कित्याक तुवें सांगिल्लें, देवाचें उतार देवा विशयांतच, सरस्पर विशयांतच अशें सांगता, कित्याक तुवें सांगिल्लें सरस्पर रागार जावंक सवकास. सरस्पर देव रागार जावंक सावकास. देखून हो शब्द सावकास म्हणलो शब्द तुमच्या मतीन कसो. सरस्पर तुजो आनी म्हजो आमचो देव रागार जावंक सावकास आनी दयाळायन बरलोलो. तो दयाळायन बरलोलो. खोटेपण आनी अपराध तो बक्षिता. देखून तो दयाळायन बरलोलो आनी सावकास रागार जावंक सावकास. देखून तुजे खोटेपण तुजे अपराध तो बक्षिता. पूण अपराधी निरपराधी म्हणले की ना. आनी जर तर तूं अपराधी जावनी जियेताना तो तुका निरपराधी म्हणले की ना. बगार बापायच्या पदका खातीर भुरग्यांक तांचे 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत शिक्षा लायता. कित्याक शिक्षा पुताक, कित्याक शिक्षा नातवाक, कित्याक शिक्षा पंतुराक म्हणल्यार सवाल तुमकां उदोवंक पुरो. कित्याक म्हणल्यार समजून घेवं. आदल्या हप्त्यान जसं म्हजी सशी आयिल्ली कावन्सिलिंगाक, सोमार मंगळार बुधवार जायती आयिल्ली, कित्याक रजा आसली देखून. आनी हांवें सांगलें, आले तुज्या बापायत तुका आशिर्वाद मेळ्ळो ना.
तो भाऊ काम सोदता ऍप्लिकेशन घालता, या एजंटा त्या एजंटा पैसे देऊन बसला आणि की 2 वर्सां जाल्यार काम जावन मागीर उलयता तो आनी ताची आवय आयिल्ली म्हणजे सरशी कळलें की बापय बुता काम ना म्हणून गट्टी पियेता. पुताक म्हणजे काम ना, खंय गेल्यार ताका काम मेळना देखून बापय गट्टी पियेता. मागीर सोदून काडला हांवें ना तांच्या पुर्वज जातावन मालगड्या जातावन देंवन आयला. आजा जातावन बापाय जातावन पुताक आनी पुता जातावन हांवें सांगलें या बाबाक, बाबा जर तुजे तावन आतां तूं देवा सशी परतो न्हू सावकासायन आनी सुस्निकायन देवाक तूं लागीं सराना जाल्यार ते मुखारसून वता. देखून भावा भयणीन जायते फावटी आमचेर आयिल्ले कश्ट तुका आनी म्हाका आमकां सोदून काडूंक कोण आतां कित्याक अशें जाला न्ही गे. देवा आतां म्हजो आजो पयस गेला, म्हजो बापूय पयस गेला, देवाक जाय जाल्या प्रमाणे तांणी करूंक ना, देखून हांव कश्ट जाता. पूण तांकां दुसोवचें नाका. म्हजे तावन एक नवी पर्जा, कशें अब्रामा तावन एक नवी पर्जा उपजाली तशें, कशें इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक व्हरून इस्रायल पर्जा तावन नवी पर्जा जाली तशें समजून घेया. देखून कोणाय कितें दुसोवचें नाका. आमी देवाचे उतार आयकून आमकांच आमी सोंसणीकायेन आमी देवाक लागीं सरया. तेच उतार आमकां सांगता कीर्तन 86 कीर्तन 86 वर्स 15 म्हणजे साम 86 वर्स 15 कितें म्हणटा ऐका. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासपणान भरलेलो. पयलेच जाणा जाव्या भावा भयणीनो, आमचो देव सोंसणीक देखून ताच्या सारक्याचे आनी सुरपाचेर रचलेलो तूं आनी हांव आमी जाय सोंसणीक. आता देवाचे उतार हरयेपटी आमी आयकतना देवाचें कितें आसा तें आमी आपणावंक पळोवचें. आनी देवाचे उतार कितें म्हणटा परत वाच बाये. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासपणान भरलेलो. देव मोगान भरला, विश्वासपणान भरला. कोण मनीस सोंसणीक तो मोगान भरता, कोण मनीस सोंसणीक तो विश्वासपणान भरता. हें सारकें समजून घेया. कोणाक सोंसणीक आयना ताजे थंय मोग ना. लाट्ट मारता बरी. आज देवाच्या उत्तर आमकांच आमी समजून घेवया. कोण मनीस सोंसणीक तो मनीस मोगान भरता. कोण मनीस सोंसणीक ताजे थंय विश्वासपण दिसून येता. कोण मनीस सोंसणीक ताजे थंय दयाळाय मोवाळाय आमकां दिसता. आनी देव सोंसणीक देखून देवा थंय आसा दयाळाय, देवा थंय आसा मोग, देवा थंय आसा सर विश्वासपण. नाहूम प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 1 आनी ओळ 3. नाहूम प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता देव कितलो सोंसणीक म्हणून. नाहूम अवस्वर 1 आनी ओळ 3 आमकां सांगता ऐका. अशें बरयलां, सरस्पर सोंसणीक पूण पदवेन व्हरतो, अपराध्यांक केस्त लायल्या बगार तो रावना. तुफानांत आनी वादळांत ताचो मारोग, कुपां ताच्या पांयांनी उठयलेली धूळ. एकच फावटी न्ही, तो सोंसणीक देव तुका दयाळाय मोवाळाय दाखयता, मोग दाखयता. पूण तुजे अपराध वाडटाना सडटाना हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें, तो दोरी लांब सोडटा. देखून आमी गायता न्ही तें गीत. 4 दिसांचो संवसार कितलो उडता, मोण करून त्या रसनारान पुंकल्यार पडता. हंकारान आनी धळबारान हांगा कितें घडता, रसलेलो रसनारा वय दोरी लांब सोडता. देव सोंसणीक वय. आनी कितें आमी आयकलें, पूण तो पदवेन व्हरतो. सर्वेस्पर सोंसणीक पूण पदवेन तो व्हरतो. अपराध्यांक केस्त लायल्या बगार तो रावना.
सोसणीकायन तुका जायते तुका अवकाश करून दिता, ताजे उतार दिवन तुका ताजे वाटो दाखयता आणि दाखोवन तुझे अपराध सटताना वाडताना केस्त लायन आसतना रावाना. देखून सोसणीकाय म्हळ्यार म्हजो देव सोसणीक देखून हांवें कितलेंय करियेत करनच रावयेत कांय जायना ना. तो सोसणीक वय पण वेचीक पुता कशें ताजो बापूय राखोन रावलो तशें राखोन रावता आनी पाटी येताय तुका स्विकार करता, पाटी येनाय तुका नाच सांग सोडता. देखून देव सोसणीक देखून भावा भयणीनो आतां देवाचें उत्तर आमकां सांगता. तुवें आनी हांवें आमी कितलें सोसणीक जायचें म्हणलें समजून घेया. कीर्तनच्या बुकांत अवस्वर 30 आणि 7 आणि वळ 7 ते 9. Psalm 37 verse 7 to 9. आता तुवें आनी हांवें देवाच्या भुरग्यांनी आमी कितलें सोसणीक जायचें म्हणलें देवाचें उतर आमकां सांगता. Psalm 37 verse 7 and 9. सर्वेस्परा मुखार शांत राव. शांत रावा. सोसणीक आहे आनी एक बायलो गुर्तू शांत रावा आनी ताचेर बरवसो दवर. कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हूण आपल्या वायट येवजणांनी तो मनीस सफळ जाता म्हूण तूं उसांबळ जायनाका. सोसणीक मनीस उसांबळ जायना. कोणी केदो ओडलो जावं दी. देवाच्या उदाहरण सांगता कोण एकलो आपल्या वाट्यान सुख संपत्ती जोडता म्हणून तो एक उसपटी ओडलो ग्रेस्त मनीस जालो म्हणून ताका लॉटरी उठली म्हणून या ताका कितें गी लॉटरी टिकेटीत व्हडलें कार मेळ्ळें म्हणून तूं सांबळ जायनाका. हांवें सांगलां भावा भयणीनो सबारपटी आमी एकूच ग्रेस्त जावंक आशेता. कावन्सिलिंगाक आयिल्ली एकली बहीण म्हाका म्हणाली तुजो घोव जोडटा वय पूण जोडून पुरे मोडटा खंय कशें. हांवें सांगलें कित्याक न्ही ताका सर सवय आसात. सोट्टो, एक नंबर, जुगारी, लॉटरी, मडका आनी ते चिंतात ना एक पोटी घाल्यार खंडीत एक पोटी म्हाका लॉटरी उठता म्हणून. आय एम सॉरी. देखून जायते फावटी सांगलां तुमकां समजोवच्या रितीन एकूच फावटी दुडू आशेवचो आपळे, एकूच फावटी ग्रेस्का आशेवचें आपळे. हांवें सांगलां तुमकां घालपाचो दुडू आवराचें उदक आनी गावचो दुडू झरीचें उदक. घालपाचो दुडू आवराचें उदक पूण गावचो दुडू तुजें सदांचें काम झरीचें उदक. अर्थ करून घेया. देखून उसांबळ जावन आमसोरण म्हाका एकूच पुटी वोट जायचे ग्रेस जायचे म्हणून उसांबळ जायनाका म्हणटा देवाचें उतर. मुखार आयका. तुजो राग सांड. देखून उसांबळ जावन तुजो राग तूं दाखयनाका. तो सांड. क्रोध पयस कर. तुजो क्रोध पयस कर. उसांबळ जायनाका. जशी तर फकत तूं वायट करूंक पावतलोय. उसांबळ जाशी जाल्यार तूं वायट करूंक पावतलोय. आनी कित्याक खोट्या मनशांचो नाश जातलो पण सरस्पराचेर बरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले. कोण देवाचेर बरवसो दवरतात सावकासायन म्हणजे सोसणीकायन ते देशाचे वारीसदार जातले. तुजी सोसणीकाय, तुजी सावकासाय, तुझे नियंत्रण तुका कितें करता सरस्पराचेर बरवसो दवरूंक शिकयता. आनी कोणें देवाचेर बरवसो दवरला देवाचें उतर कितें म्हणटा निमाणे कितें वाचलें बाय. सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरतात ते सर्वेस्पराचेर बरवसो दवरतात ते देशाचे वारीसदार जातले. देशाचे वारीसदार जातले. देखून आमसोर नाका भाव भयणीनो. तुमकां एक दाखलो दिता. हे आमच्या मोदें जाल्लें घडीत. आज तुमच्या मुखार फादर जेरी येवन तुमकां देवाचें उतार दिता जाल्यार एकाच दिसान तो अशें उतार दिवंक शिकोवंक ना. फाटल्या 18 वर्सांनी हर एक दीस उदार देवाचें उतार दिवन आज हांव ह्या अंताक पावलां.
पण आमच्या सांगतात असून आम्ही प्रेरण देऊन आमच्या सांगतात असली एक व्यक्ती एकच पटी सोकडा मुखार 2-3 पटी ताका उतार देऊन गंगा सांगल्या म्हणून सोकडा मुखार गेले हांव फादर जेरीवर बरें दिता न्ही ताजेवर बरें हांव सांगता न्ही म्हणून कितें जालें 4-5 जाणांकडे आनी सगळ्यांकडे उलयता उलयता मागीर तांकांच दुखलें हे कितें उलयता कित्याक अशें सांगता म्हणून मागीर त्या व्यक्तीक हांवें देवाचे उतार दिवचें रावयचें पडलें. हांगा तुमच्या मुखार जाल्लोच दाखलो आमकां कोणाक सरी करचें न्ही. देवान तुका देणें दिलां तर तें सवकासायेन सुस्निकायेन स्वदमनान म्हणजे नियंत्रणार कंट्रोलार तुवें दवरूंक जाय. देखून आमचोर नाका भाव भयणीनो. सचिन तेंडुलकराक 100 सेंच्युरी मारूंक ताका कितलीं वर्सां लागलीं. या अंबानीक खंय आसलो तो आज तो तितल्या हंताक पावूंक कितलीं वर्सां लागलीं. या इन्फोसिस गुरुमूर्ती तो खंय आसलो आज त्या हंता पावूंक कितलीं वर्सां ताका लागलीं. घर 6 म्हयन्यांनी बांदूंक जाता पण रावळ्यार बांदूंक वर्सां लागतात. उडास दवरा. द हाऊस इज बिल्ट इन फ्यू मंथ्स बट द पॅलेस इज बिल्ट इन many years. देखून कोण सावकासाय सांभाळटा तो या प्रमाणे देशाचो वारीसदार जाता. देखून गडबड नाका. गडबड थंय पब्बासान वचून काया तुमी ते गडबड म्हण दितात पळय ती खावन मागीर जायत्यांक गडबड जाता वण्णी जाल्यार नांव दिलां गडबड गडबड म्हणून तातूंत पुराय मिक्स करतात आनी सकट गेले आमसोरान गडबड म्हूण खातात. पण देवाचे उतार आमकां सांगता गडबड नाका. उसांबळ जाय नाका. कीर्तन 40 आणि 6 वोळ 10 कितें सांगता ऐका. कीर्तन 40 आणि 6 वोळ 10 साम 46 आणि वोळ 10 देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां शांत रावा. शांत रावा. हांव देव म्हणून वळखून घेया. हांव देव म्हणून वळखून घेया. देखून शांत रावा. भावा भयणीने उसांबळ जावची गरज ना. आतां कितें धर नासलें म्हणून उसांबळ जावची गरज ना. आतां इस्रायलांत आनी पॅलेस्टिनांत आतां एक झूज सुरू जाता तुवें आनी हांवें आमी गडबड करची गरज ना. शांत राव. शांत राव. कित्याक राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ देवाच्या हातांत पडा. तुमचो बरवसो देवाचेर दवरा. भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता हांगा उबें रावन हांव तुमकां सांगता म्हाका अन्याय केल्ल्यांक जर तर म्हाका वायट केल्ल्यांक म्हाका घात केल्ल्यांचेर हांवें फारीकपण घेजय जाल्यार म्हाका 1 ने 100 अवकाश आसले. तुमकां सीदो सांगता म्हाका इतली सेवा दिल्या इतलें बरें केलें आनी इतलें बरें कर न जायत्या लोकांक हजार लोकांक बरें कर जायत्या संस्थांक बरें केल्या त्या संस्थेन अन्याय केल्यार म्हाका संस्थेचेर परीकपण घेवंक या व्यक्तींचेर परीकपण घेवंक या व्हडल्या वडिलांचेर परीकपण घेवंक म्हाका अवकाश आसले. पूण हांवें ते देवा सोडला आनी सोसणी काय हांव म्हजें काम करनासा. आज ते धरणी शेवटाल्यात आनी आमी देवाच्या राज्याचे वारीसदार जावंक पावल्या. एकच दाखलो पुरो तुमकां. उद्याक आशिल्ले उद्याचेर 1 वर्स 2 वर्सां रावंक सोकोंक नात आनी कोणी उद्याक आशिल्ले तेय 1 वर्स रावंक शकनात. आतां सैर भैर जाल्यात खंय. आनी कोण ताजे उपरांत म्हाका हो उद्दो ही पदवी म्हणलो. आतां वर्सां घातले की गेल्यार ही पदवी ना उद्दोय ना गुद्दू मात्र. पूण आमी शांत आसाव. देवाचे उतार दिता आसतना सोसणी कायन आमी आसाव. सावकासायन आमी जियेता. कांय आमकां भंय ना. कित्याक देवाचे उतार सांगता तूं ताच्या देशाचो वारीसदार जातलोय. मात्र न्ही देखून शांत राव. प्रोवर्ब म्हणजे मोन्यो बुकांत आवस्वर 15 आणि वोळ 18 कितें म्हणटा ऐका. मोन्यो बूक आवस्वर 15 आणि वोळ 18
जायते आमकां देवाचे उतार सांगता मोनयो बूक आवस्वर 15 आणि वोळ 18. नाका राग असलेलो मनीस झगडी सळयता. तुझ्या नाका राग आसा जाल्यार तूं झगडी उपजायताय. झगडी साळयता साळवयता. पूण सोशणीक मनीस मनभेद पयस करता. ऐकायला गे सोसणीकायचो मनीस अनेक दुस्मनाचो मनभेदच बदलिता. रागाचो उजो म्हणली म्हणजे शिकवण आसा. ऐका, आज रागा वरवीं कितलें वायट तुका जालां आनी तुवें हेरांक केलाय म्हणलें. देखून सोसणीकाय म्हणजे सावकासाय म्हणजे देवाचेर आमचो भरवसो. देवाचेर तुजो आनी म्हजो आमचो भरवसो आसा जाल्यार भाव भयणीनो सगळे वेळा प्रमाणे देव आमकां बरेंच जावंक सोडटा, वायट जावंक सोडिना. परतून ऐका मोनयो आवस्वर 16 आणि वोळ 32. मोनयो आवस्वर 16 आणि वोळ 32. तूं झुजताय कित्याक तुज्या रागावरीं हग्या वरवीं मोसरा वरवीं एकच पटी उसांबळ जाताय तर कितें जाता. ऐका मोनयो आवस्वर 16 आणि वोळ 32. Proverbs chapter 16 verse 32. झुजाऱ्या प्रास सोशणीक मनीस बरो. ऐकायला गे लढायच्या मनशा प्रास, झुजच्या मनशा प्रास, या झगडच्या मनशा प्रास, क्रोध राग हगे परिकपण दवरन जीवच्या मनशा प्रास. सोशणीक मनीस बरो. सोसणीक मनीस बरो. देखून उसांबळ जायनाकात. आणि कोण उसांबळ जाता तांकां उसांबळ जावंक सोडा. त्या उसांबळ्यांतच ते नाश जातात. तूं शांत राव. देखून जायते फावटी हांवें सांगलां येतात आवय बापा येतात तूं भुरग्यां विशयान सांगून पुता विशयान सांगून ताका तशें सोडू. तूं सांबळ जायनाका. परच्या परस म्हाका एक केस आयली. आवय आपल्या दोगां दुवांकांनी येवन आयली म्हजे सरशी आणि म्हणा लागली अशें अशें फादर एकल्या दुयेक अशें जालां आनी एकल्या दुयेचें तशें जालां. आतां एकल्याक डायवर्स जाला आनी दुसरें डायवर्स दिवंक चिंता, तिसरें तें ताज्या घोवा सांग आतां सोमाना म्हणटाना मागीर ताज्या कडेन हांव उलयलो फोनार. ताणें फोन केला हांवें उलयलो आनी म्हजे कडेन म्हणटा वय वय म्हजी सासू माय म्हाका आनी म्हज्या घोवाक रावंक सोडिना, आमकां जियोंक सोडिना, घोवा मुखारच येतल्यो गाळी तिका हांवें म्हणटा. तुवें काल वोट केलें गे म्हळें हांवें. फोनार म्हाका सांगता म्हज्या घोवा मुखार म्हज्या सासू मायक गाळी येतल्यो म्हणाले. मागीर तुमकां घोव बायलांक मोगान जियोंक सोडचें कशें तिणें. नाही आमचे मदें ती मेतर जाता फादर. ती कास जावंक सोडा. तुमचो मोग तुमी सांबाळा. तुमचें बरेपण तुमी सांबाळा. देखून कितें बरयलां परतून वाच बाये. झुजाऱ्या प्रास सोशणीक मनीस बरो. झुजाऱ्या प्रास झगडच्या मनशा प्रास सोसणीक मनीस बरो. शहर स्वाधीन करतल्या प्रास स्वनियंत्रण असलेलो मनीस बरो. स्वनियंत्रण सेल्फ कंट्रोल स्वदमन सोसणीकाय आसलो मनीस बरो. एकूच पटी वचून हांवें म्हज्या आदीन केलें म्हणून सांगच्या मनशा प्रास सोडिना. तुका पळयता तुका म्हणच्या मनशा प्रास सोड. कितें जाता पळया. सोड म्हणूंक सोड, वसूंक सोड, करूंक सोड. म्हणसो मनीस बरो. देखून हांगा आशिल्ल्या तुमकां म्हाका आयकता जाल्यार तुमकां हांव इतलें सांगता तुमी सोसणीक जाया. आमी वाचता प्रोवर्ब आवस्वर 25 आणि वोळ 15. प्रोवर्ब चॅप्टर 25 वर्स 15 कितें म्हणटा ऐका. प्रोवर्ब आवस्वर 25 आणि वोळ 15 अशें बरयलां. सोसणीकायन अधिपतीचें मौन बदली वेतगय. जर तर तूं सोसणीकाय सांबाळटाय, सोसणीकायन तूं जियेताय, तुज्या सोसणीकाय वरवीं अधिपतीचें मौन मोवाळवयत. आनी मोव उतरांनी हाडां मोडी येत. ऐकताले तुमी. तुज्या सोसणीकाय वरवीं अधिपतीचें मौनूच मोवाळ्यात आनी मोव मोव
गोड गोड उतरांनी हाडां सयत मोडयेत म्हणटा देवाचे उतार. एक सभापती आमी चिंतलो राग दाखयल्यार सगळें समान जाता जायना, सगळें पाड जाता. सभापती हांवें म्हज्या जिवितांत हांवें देखला मागीर सुरसूर लावं हांव कित्याक राग दाखयलो. म्हज्या रागा वरवीं कितें बरें जालें. देखून जावंक सोड, करूंक सोड, वसूंक सोड, म्हणूंक सोड, पूण तूं सोंसणीक जा. आमी वाचता एक्लेसियास्टीस म्हळ्यार उपदेशक बुकांत एक्लेसियास्टीस अवस्वर 7 आनी ओळ 8 आनी 9 कितें म्हणटा ऐका. उपदेशक एक्लेसियास्टीस म्हणटात आमी इंग्लिशांत अवस्वर 7 ओळ 7 तावन 9 पर्यंत कितें बरयलां ऐका. एक वस्तूच्या आरंभाप्रास तिचो शेवट बरो, गर्वाप्रास सोंसणीकाय बरी. सोंसणीकायेन पोंताक पावचें चड बरें, तुज्या गर्वान सगळें नाश करून घेवच्या बदलाक. तुज्या सोंसणीकाये वरवीं तूं पोंताक पावताय, तुज्या गर्वा वरवीं सगळें नाश करून उडयताय. आनी कितें बरयलां मुखार देखून 9वी ओळ सांगता उपदेशक बुकांत अवस्वर 7 ओळ 9 एकदम रागार जायनाका, कित्याक मूर्खांचे काळीज रागासो निवास. देवाचे उतार म्हणटा मूर्ख. आता तुका आनी म्हाका आमकां राग येता जाल्यार आमी मूर्ख. देवाच्या उतरा प्रमाणे कित्याक मूर्खांचे काळीज रागासो निवास. म्हळ्यार कोण मनीस मूर्ख देवाचे उतार समजना नेना तांच्या काळजांत देवन कोण बिडार करता. राग म्हणलो देवसार. आणि कालच्या मिसा वेळार हांवें सांगलें भावा भयणीनो, निमाणे दीस लागीं पावल्यात, अंतकाळ लागीं पावला, देखून कोणायचे तुमकां राग नाका. बायलांक गोवांचेर राग नाका, गोवांक बायलांचेर राग नाका, भुरग्यांक आवय बापाचेर राग नाका, तुका तुमच्या पेल्याचेर शेजारचेर कोणाचेर राग करिनाका. तुमी राग करिनाका. तांणी केला तर तांकां नास सोडा. आमी राग करन, मोसोर करन, या वायट चिंतून परीकपण आमी चिंतून आमी देवातान पयस वेचे नाका. देवाचे उतर सारकें ऐका, सोंसणीक जाया. मुखार आमी वाचता नव्या तेस्तामेंतांत लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकुया मोरी कितली सोंसणीक जाली म्हण देवाचे उतर आमकां सांगता. लुकासो वांजेल अवस्वर 2 आनी ओळ 19. लुकासो वांजेल अवस्वर 2 आनी ओळ 19 कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 19. पूण मोरी ह्यो सर उसंगती आपल्या काळजान जगोवन दवरून त्यो आटयतली. पळय न्ही मोरयेन सगळें आपणाच्या काळजान दवरलें. सोंसणीकायेन तिणें सोंसलें. देखून सभारपटी आमी जायते आयकता. सभार जावन म्हाकाय सांगतात अशें म्हणलें तशें म्हणलें, अशें म्हणटात तशें म्हणटात, म्हणूंक सोडा. काळजांत बाळगोवन दवरा. मोरयेन तेच केलें. परतन वाचपाय. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजान जगोवन दवरून त्यो आटयतली. पळय काळजान तिणें दवरल्यो आनी काळजांत आशिल्ल्यो तिणें जेजू मुखार या देवा मुखार बापा मुखार दवरल्यो. उसांबळ जावंक ना, सैरभर जावंक ना, कालुबोलू जावंक ना. सभारपटी आमी कितें जाता कितें आयकलें म्हणटा न्हू अबो म्हाका तक्षण फोन अशें खंय तशें खंय. शांत राव. उसांबळ जावन पाड करनाका. शांत राव. देखून देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां शांत रावंक सांगता. आनी कोण शांत रावता, कोणाक देवाचेर भरवसो आसा, ही वील हँडल एवरीथिंग. तो सगळें पळयता. आमी वाचून हांगी एक्झोडस 14:14 देवाचे उतर म्हणटा. एक्झोडस 14:14 निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 14 आनी ओळ 14 देवाचे उतर म्हणटा तूं शांत राव, सर्वेस्पर तुज्या पक्षेन झुजतलो. देखून हांगा आसलेल्या भावा भयणीने उतार सगळें स्वीकार करा. तूं शांत राव, सर्वेस्पर तुज्या पक्षेन झुजतलो.
कितें बरयलां बाय वाच. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो. तुम्ही शांत रावा. पळय न्ही कोणे ताजो या तिजो बरवसो देवाचेर दवरला. भावा भयणीनो, देवाचे उतार आमकां सांगता सर्वेस्पर तुमच्या पक्षान झुजता तर तुमी कित्याक झुजाचे? शांत रावा. फारीकपण घेनाकात म्हणली म्हजी शिकवण आसा, ऐका तुमी DVD VCD रुपार. फारीकपण घेनाकात म्हणून. या फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा म्हणटा देवाचे उतार. कोणाक सोसणीकाय आसा, कोणाक देवाचेर भरवसो आसा, कोणाक देवाचेर पातयेनी आसा, भाव भयणीनो, तो मनीस शांत. हांवें सांगलें तुमकां, मनशा रुपार देखलें जाल्यार, मनशा रुपार आनी कानुना रुपार हांव गेल्लो जाल्यार आज कितल्या जाणां वयर केजी घालून तांकां कुडयता आसलो हांव. तें म्हजें काम न्ही. आज देवान तांकां धरणी शेवटीचे, देवान तांकां दाखोवन दिसय, देवान तांकां नीत करीचय आनी सांगायचंय तुम्ही ताजे विरोध न्ही म्हजे विरोध झुजतात देखून सत्राय म्हणून. देखून तूं सोंसणीकाय, शांत स्वभाव, तुजे इतल्याक तूं, तुजें काम तुका. मुखार आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत आवस्वर 2 आनी ओळ 25. लुकाच्या वांजलांत आवस्वर 2 आनी ओळ 25. पळया न्ही जेजूच्या काळार जेजू खातीर एकलो मनीस राखोण आसलो आनी ताचें नांव कितें? ऐका लूक चॅप्टर 2 वर्स 25. त्या वेळार सिमोन नावाचो एक मनीस जेरुजालेमान जियेतलो. सिमियाव नावाचो एक मनीस जेरुजालेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. नितीवंत मनीस तो, देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाच्या उदारगतेची तो वाट पळोवन आसलो. वाट पळोवन आसलो, राखोण आसलो. इस्रायलाचे कितें उदारगतेची वाट तो पळोवन आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. पळया न्ही कोणा तें पवित्र आत्मो आसा तो मनीस सोंसणीक. कित्याक? पवित्र आत्म्याची एक फळ जावन आसा सोंसणीकाय. तुझे ते सोंसणीकाय आसा म्हणल्यार अर्थ ते पवित्र आत्म्याचे फळ. सोंसणीकाय म्हणल्यार फळ तुजे ते आसा, हाजो अर्थ तुजे ते पवित्र आत्मो आसा. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तुजे ते आसा तो पवित्र आत्मो तुका नियंत्रणार म्हळ्यार स्वनियंत्रणार दवरता. देखून भावा भयणीन उसांबळ जायनाकात, कालुबुल जायनाकात, लाट्टपट्ट नाका, शांत रावा. मुखार आमी वचता लुकाचो वांजल 21 वस्वर आनी 19 ओळ. लूक 21 and verse 19. लूक 21 and verse 19 कितें बरयलां ऐका. देवाचे उतार आमकां सांगता 17व्या वळींत ऐका. लूक चॅप्टर 21 वर्स 17 to 19 ऐका. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून, तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. हर एकलो ह्या संवसारान तुमकां द्वेषितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एक केस लेगून नाश जावचो ना. पळया न्ही ऐका भाव भयणीनो, तुमचो द्वेष करतल्या विशयान तुम्ही चिंतून कंगाल जावची गरज ना. म्हजे पाटलावदार देखून, म्हजे उतार तुम्ही ऐकतात देखून, म्हजे उतार पाळतात देखून, म्हजे उतरा प्रमाणे तुम्ही जियेतात देखून हर एकलो तुमचो द्वेष करतालो जाल्यार देवाचे उतार म्हणटा तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस सहित नाश जावचो ना. नाश जावचो ना. कित्याक? तुमचे दीग सोंसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुम्ही राखतल्यात. ऐकालें गी दीग सोंसणीकाय. निजाय की भाव भयणीन देवाचें काम करून देवानी सोंसणीकाय आमकां दिल्या. नांदलें काम करूंक जायना. चाराय कुशीनी हर एका रितीनी आमचे दुस्मन आमचे विरोध आणि देवाचे काम हे करचे रावोंक कितल्या रितीनी कितल्या नमनेन म्हणत. पण आमची दीग सोंसणीकाय रसलो देव तुका पोसता, पोसो देव तुका राखता. म्हणा नांगी आमी देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया
सर्वेस्पराक वाकानुया धन्या देवाक. देखील कोण आहे देवाक सत मानला, कोण देवाक वळखता, कोण आपणाकच देवाच्या हातान दवरला, त्या मनशान गडबडची गरज ना. म्हळ्यार म्हजो देव आसा न्ही, तो म्हाका पळयता, ताका जाय जाल्यार बरी करून दी म्हणून न्हिदा नाका. आळसा विशयांतल्या 2 हप्त्या पयल्या हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. बरवसो पातयेनी देवाचेर म्हजो विश्वास. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 14 वळी 1 जेजूस म्हणटा, जुवांचो वांजेल आवस्वर 14 आनी वळी 1, देवाचेर पातयेनी दवरचें म्हळ्यार, देवाचेर बरोसो दवरचें म्हळ्यार कितें ऐका, जेजू म्हणा तुम्ही कळवळचे नाही, कळवळचे नाही, कंगाल जावचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा, कंगाल जायनाकात. देखून आमी म्हणटा न्ही, कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्या लागींस हांव तुज्या. कोणे म्हणा कंगाल जावची गरज ना. आमी जेजूच्या हातांत आसां तर, आमी जेजूच्या एकवटांत आसां तर, आमी जेजूच्या उजवाडांत आसां तर, आमी जेजूच्या कुरप्यांत आसां तर, आमी जेजूच्या मोगांत आसां तर, खंय वचूं की आमी भिवची गरज ना. कालची म्हणजे मिसाची शिकोवन जाल्यार एक भयण म्हणाली, फादर म्हाका विजा आयल्या, टिकेट जाल्यार म्हाका वचोंक नाका, म्हाका बेन दिसता. हांवें सांगलें जेजूच्या हातांत आसा, खंय वचून भियेनाका, वच. कितें जाता तें जावं दी, पूण तूं जेजूच्या हातांत आसा तर खंय वचून भियेनाका. कितें जाता म्हणून भियेनाका. बुर्तुगल येतलो म्हणटात, येवन दी, आमी उपयोवन वयर वयर येता ताचे सशी वयर वयर या, भियेनाकात. दर हालतली हालोवन दी, दुसऱ्याने आमकां वोवन पुरच्या बदला देवूच आमकां पुरता, कांय मिस्त्रेची गरज ना, येवन दी. तुम्ही पुराय संवसारी रितीन पळयतात न्ही, हांव पळया. देखून कितें बरयलां भाईवास, तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. तुम्ही कळवळचे नाही, तुम्ही भियेवचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. आणि जेजू म्हणटा म्हजेर विश्वास दवरा. देखून खंयच्याय संदर्भात भाव भयणीनो भिये नाकात, खंयच्याय की कोणाय की भियोवची गरज ना. धैर्य दी जाया, सोसणी काय म्हळ्यार ती ना जाल्यार आमी फाल्यांचें चिंतून. कालच म्हाका एक मेसेज आयल्या, मेनी ऑफ अस थिंक दॅट टुमॉरो इज लॉंगर दॅन टुडे, सो वी वेट फॉर टुमॉरो. म्हळ्यार जाबार जाण आमी चिंता, फाल्यां सो दीस आयच्या वन्नी लांब आसतलो आनी बरो आसतलो, देखून आयज सो दीस वचोन दी, फाल्यां सो येवन दी. फाल्यां सो येतना फाल्यां सो दीस आयज सो जाता म्हणल्यार आमकां कळीत ना. एवरी टुमॉरो विल बिकम टुडे वेन इट अरायव्स, इट डजंट रिमेन टुमॉरो. देखून सवार पडी आमी आयच्या दिसा संतोषान, आयच्या दिसा धैर्यान, आयच्या दिसा भक्तेन भावार्थान भरोशान, आयच्या दिसा देवाच्या मोगान जिवच्या बदलाक आमी फाल्याक राखता. फाल्यां येवन दी या ना येवन दी, पडोवन वचोंक ना. देखून इंग्लिशान ते एक कंतर आसा न्ही, आयज सो दीस म्हाका आज, वन डे एट ए टायम. कोण मनीस सोसणीक आणि कोण मनीस सावकास, कोण मनीस नियंत्रणार आपल्या भरोशान येता, ताका आयज सो दीस आजीक, फाल्यांची कंत ना. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळू 7 कितें म्हणटा ऐका. रोमन्स चॅप्टर 2 and verse 7. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळू 7. तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदन. ऐका ऐकले ऐका. तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदारन, महिमेची, मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सासणीक जिवीत दितलो. परत्यान वास ऐका. आमी कितें करूंक आसा, हर एक दीस कितें करूंक आसा, तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदार. बऱ्यो करण्यो कालच्या वनी चड आज आमी बऱ्यो करण्यो आदारी जाय. तुज्या तिरासणेन, तुज्या सोसणीकायेन, तुज्या बऱ्या मनान बऱ्यो करण्यो आदारन, महिमेची
मानाची आणि अमरपणाची वाट आणि आमारपणाची वाट सोदा म्हणटा. पळ्यानी की भाव बहिणीनो, महिमेच्यो वाटो सोदा, मानाच्यो वाटो सोदा, आमारपणाच्यो वाटो सोदा. बदलाक हांगासर आमी संवसारान गुलामपणाच्यो वाटो सोदता. महिमेक, देवाच्या महिमेन भागीदार जावंक आमी खुशीवरीचे राखायचे, तयार जायचे. मान संवसारांतलो मान न्ही, देवा मुखार देवाक मानवोवची जिणी. आमारपणाची वाट म्हळ्यार ससणीच्या जिविताची वाट सोदतल्यांक तो ससणीक जिवीत दितलो म्हणटा देवाच्या अवतार. पळ्यानी देखून भावा बहिणीनो, तुमकां हांगा आसतानाच त्या ससणीक जिविताची वाट तयार करचे आमचें काम मात्र न्ही. संवसारांत आसतना ते तुमकां जिवीत खंडीत मेळटलो म्हणून भरवसो दिवन तुमी ससणीकायेन आनी देवाचेर भरवसो दवरून जियेचे म्हणून आमचें काम. देखून तुमचो भरवसो साणी नाका. सबार पेटी आमी भरवसो सांगता. म्हजे एकांतार आसा न्ही, हांव जियेता म्हणल्यार त्या कवळ्यांत भरवसो सांडला, भावा दंडळला, पातयेनी सुकल्या म्हाका, अनाथ जाला, अस्कत जाला, जियेवंक नाका म्हाका. हांवें ते घडयल्लें पण कितें पोद एकांतार कित्याक म्हळ्यार सबार पटी आमी बरवसो सांडटा आनी भावार्थ सांडटा आनी पातयेनी सांडून आमी जियेता. पण आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां तुजो भावार्थ साणी नाका, तुजो बरवसो थीर दवर. देखून थिरसाणेन तुजें काम कर. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी वळ 3 आनी 4 कितें म्हणटा ऐका. रोमन्स 5 वर्स 3 to 4. सोसणीकाय विशयांत देवाचें उतार आमकां नाही, आमच्या कश्टान वरांती कश्ट आयल्यार भाव बहिणीनो सोसणीक जाय म्हणटा देवाचें उतार. तुमकां कश्ट, तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कश्ट येतात. कश्ट अनवरांती आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट अनवरां सोसणीकायेक वाट करतात. आयकलें गी, कोणाक हांगासर सोसणीकाय ना तांकां कश्ट येचे, अनवरां येचे, पिडा येचे, दुस्मान उपजाचे. कित्याक देवाचें उतार म्हणटा कश्ट अनवर आमकां सोसणीकायेक वाट करतात. सोसणीकाय आमची तिरासण परकूंक पावता. आणि तुजी सोसणीकाय, तुजी तिरासन, तुजे कितली तिरासन आसा म्हणून परकूंक शकता. आणि तिरासण आमच्या बरवसाचे मूळ जावंक पावता. आयकले, सोसणीकाय तुका तयार करतात तिरासानेक. तिरासान तुजो बरवसो देवा थंय कितलो आसा म्हणून परकूंक आमकां वाट उक्ती करता. देखून तुजो बरवसो कितलो कोणाचेर. सबार जाणांक बरवसो ना. भावा बहिणीन तशें चिंतून आमी जियेले जाल्यार हें काम मुखार व्हरूंक खंडीत साथ जाते ना. आमी बरवशान जियेता. देखून तिरासनेन आमी काम करता. सोसणीकायेन आमी जियेता. कित्याक हांव जाणा ही सोसणीकाय म्हणजे ही तिरासन आनी घट करता मात्र न्ही देवाचेर आसलो बरवसो आनी थीर करन आमकां देव एक दीस उंचायेक आनी उंचायेक ताच्या महिमेंत भागीदार करतलो म्हणलें खंडीत आमकां ती पातयेनी भावार्थ आसा. संवसारांतले मनीस आमच्या खातीर झुजतात म्हणून न्ही. खालस मागण्याक आयल्या एका भावाक हांव मेळ्ळो आनी ताच्या काजारी जिवितांत एक इल्ली फूट आयल्या आनी ताणें कांय चड म्हळ्यार सूख करिना जाल्यार ताच्या बायलेन ताका पयस करन ती तिजे इतल्याक आनी तिच्या कुशे प्रमाणे जेवण आसतना सबार जाणांनी हाका कितें म्हणटात साला सुचना दिवंक पळयलें. ताका वो म्हणटा की आपल्या आवय कडेन बापाय कडेन ना म्हाका देव नीत करून दितलो, म्हाका मनशांनी नीत करून दिवची नाका. म्हजो देव म्हाका नीत करून दितलो, खंयच्याय मनशांनी म्हाका नीत करून दिवची नाका म्हणालो. साबार पडटी आमी मनशांनी नीत करून दिवचे म्हणून मनशा सारशीं धांवता. फादरजेरी तुमी इल्ली नीत करून दिया आनी कोणा लागीं वचून तुमी तितके सांगून म्हाका नीत करून दिया. पूण कोणा थंय नियंत्रण आसा, कोणा थंय सोसणीकाय आसा, कोणा थंय तिरासन आसा, कोणा थंय देवाचेर घट्ट भरवसो आसा ते कितें म्हणटात म्हजो देव म्हाका नीत करून दितलो. खंडीत एक दीस देव तुका आनी म्हाका आमकां नीत करून दितलो.
ना मुखार आहे का असलो बरवसो आमकां निराशी करिना देखून बरवसो आमचे ते थीर जाला घट जाला देखून असलो बरवसो तुका आनी म्हाका आमकां निराशी जावंक दिना कित्याक कित्याक आपलें देणे म्हणून आपलें देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला देवा थंय तूं ससनीक देवाच्या उतरां वरवीं तूं ससनीक देखून देव ताजो मोग तुज्या काळजांत भरता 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 आपल्या पवित्र आत्म्या मुखांत हांवें तुमकां सांगलें सिम्याव थंय तो पवित्र आत्मो आसलो तो राखोन आसलो म्हाका हें बाग फावो जातालें हांव खंडीत पळयतलो कोणाक म्हज्या देवाक म्हज्या रचनाराक म्हज्या सोडवणदाराक म्हज्या सोम्याक खंडीत हांव एक दीस पळयतलो म्हणलो भरवसो ताका आसलो राखोन तो रावल्लो कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो आनी त्या पवित्र आत्म्यान ताका ताजो भरवसो नासावंक सोडूना ताका तें बाग फावो जालें की ना फावो जालें की ना परतन वाचा लुका सुवांजेला वर 2 आणि वळ 25 लूक 2:25 पळया सिमियाव नावाच्या त्या भावाक ताच्या बरवश्या वरवीं ताच्या पातयेने वरवीं कशें फावो जालें ऐका लूक चॅप्टर 2:25 सिमेव नावाचो एक मनीस सिमियाव नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान जेरुसलेमान तो जियेतलो नीतिवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस नीतिवंत मनीस तो देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदारगते खातीर इस्रायलाच्या उद्धारगते खातीर तो वाट पळोवन आसलो वाट पळोवन आसलो राखोन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो पवित्र आत्मा ताचे थंय आसलो देखून तो वाट पळोवन आसलो आमी आमच्या जैताची वाट पळोवन आसात जाय आमी आमच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसात जाय भिये नाकात भाव भयणीनो हांवें सांगलें तुमकां दाखले दिले देव तुका सोडिना जाणिना तुम्ही मोवाची पोळी पळयल्या गी मोव त्या मोवाच्या पोळ्यान तितले मोव रास करून कितले दीस लागतात तुम्ही वचोन काय तुमकां दया दक्षिण नामुसांची काय तुमकां पडोवन वचोंक ना उलपयतात आनी मुसांक मारन मोव आपणायतात आनी बरें करून खातात न्ही पूण त्या हर एका मुसाक इले सोदून खंय पयस वचून उबोवन हाडून दवरलें तितले रास करून कितले दीस तांकां लागतात न्ही आनी जेतना तांणी रास कान देखून ते एक गाद आसा न्ही हानी कुडी हळ्ळा तेने कुडी काणाजा आयकोणांगी ड्रॉप बाय ड्रॉप मेक्स द लेक and corn by corn makes the खानाच्या म्हळ्यार कितें ओडले बान म्हणलेत पळया देखून ते आमकां समजता तेंबे पडोल्ल्या मात्र ते पडोन बाय भरता म्हणून न्ही देखून भावा भयणीनो आमी आनी कितें सोंसणीक जायचे जाल्यार देवाच्या मुखार आयकुया रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 12 आणि वळ 12 रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आणि वळ 12 Romans chapter 12 and verse 12 तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा देवान तुमकां बरवसो दिला ताच्या उतरा वरवीं देवाच्या तुमकां बरवसो दिला तुमकां लाभलेल्या बरवशांत तुमी संतोष पावा कष्ट अनवरामध्ये सोंसणीक जाया कष्ट आयल्यारी अनवरां येवन दित दुस्मान उपजोवन दित कोणी कितें म्हणून दित देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता सोंसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा पूण मागण्यांत थीर रावा मागण्या सांडी नाकात साबार जाणांनी तांचेर कश्ट आयले पिडा आयली लुकसाण जाली ह्या दुस्मानान कितें केलें म्हणून मागण्याक येवचे राव सोडलां देवा आदार सोगडायला तांणी तुमकां बरोवन दिता भावा भयणीनो खळा नासतना जेजूच्या पांया तळा तुमी येया तुमी बोट उखलची गरज ना बसुल्ल्या कडेनच तो कित्याक देवाच्या उताराच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां नश्ट्यांक कसली माजुरी फावो जाता म्हणून तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतल्यात म्हूण देवाचें उतार सांगता कीर्तन 91 वर्स 8 कीर्तन 91 वर्स 8 म्हणजे साम 91 वर्स 8 तुमच्या दोळ्या मुखार तुमकां नश्ट केल्ल्यांक तुमकां वायट केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता देवाचें उतार सांगता तुमी शांत रावा म्हणटा ऐका साम 91 वर्स 8
खरेंच तू तुझ्याच दोळ्यांनी पळयतलय निजायकी खरेंच तू तुझ्याच दोळ्यांनी पळयतलय पळयतलोय आणि नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता आणि म्हूण नश्ट्यांक देखतलय. तुका नश्ट केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून तू देखतलय देखतलोय पळ्यांनी गे देखून भिये नाका देवाचे उतार सत देखून तुमका लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा कष्ट अनवारामध्ये सोसणीक जाया मागण्यांत तेर रावा कष्ट आयल्या रे दुस्मान उपजाल्या रे कितलेही सलवणी आयल्या रे भिये नाकात तुमच्या सोसणीकाय वरवीं तुम्ही हांवें सांगलें तुमका देवाच्या राजाचे वारेसदार जातात. सोसणीक आम्ही मुखार वचता रोमाघरां बयल्या पत्रांत आवस्वर 15 वळ 4 आणि 5 रोमाघरां बयल्या पत्रांत आवस्वर 15 वळ 4 आणि 5 कितें म्हणटा ऐका रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 4 and 5 पवित्र पुस्तकान बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन गेल्यात. देखून हांव कित्याक तुमकां पवित्र पुस्तकांतले उतार काण दिता तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सोसणीकाय जोड दिवचे खातीर त्यो बरोवन गेल्यात. आनी तांणी दिल्ले सोशणीकाय आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. पळयानी गे आपोस्तलांनी कितली सोसणीकाय दाखयली त्यान तुमकां मुखार दाखयता आनी जायते दाखल्यात तांणी दाखयलेले ते सोसणीकाये वरवीं आनी ताणें म्हळ्यार सांव पावलान आपोस्तलान जेजूच्या शिसांनी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो दवरचे खातीर आमी बरवसो दवरचे खातीर हांवें म्हजेच दाखले कित्याक तुमकां दिले हांवें म्हजो बरवसो गट केला तीर दवरला तुमी तुमचो बरवसो गट दवरचे तीर दवरचे म्हणून पळयानी गे कित्याक आमी दीस रात अशें तुमकां हांगासर सोनवारा आनी तशें बिग जेचेर ते रोफे टीव्हीचेर त्या DVD VCDचेर आमच्या वेबसायटीचेर आमच्या लिखणे मुखांतर आमच्या कंतारा मुखांतर कित्याक आमी तुमकां बरवसो तुमचे थंय भावार्थ तुमचे थंय फातयेन तुमचे थंय गट करता. देवाचे उतर हांगा सांगता तांणी दिल्ले सोसणीकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. आनी मुखार हे सोशणीकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जी अशें तुमकां एक मनाची करूं. देखून जेजू सोसणीकायेन जियेलो ताणें कांयच करिनातल्यार ताका कुर्सायलो ताका कितें मारलो जर्मनान मारलो ताजेर कांट्याचो मुकुट तांणी माथ्यार दवरून तो सांसिलो पूण ताच्या दीग सोसणीकाय वरवीं ताणें आमकां जिवीत जोड दिला. महात्मा गांधी थंय ती सोसणीकाय नातली जाल्यार आज आमकां स्वातंत्र्य मेळटलें गे सांगा. आयल्या वर्स फाटल्या दिसांनी आमच्या इंडियाक आयिल्ली ती बहीण सुकी तिचे थंय तसली सोसणीकाय आनी बरोसो नाचुल्लो जाल्यार आज ती इतलीं वर्सां जैलांत आसोनी आज तिच्या त्या सोसणीकाय वरवीं आज भायर येवन तिच्या देशाच्या लोकांक स्वातंत्र्य हाडूंक शकता की पळया भाव भयणीन देखून आमचोर नाका आमचोर कांयच बरें जायना. देखून सोसणीकाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. ही सोसणीकाय म्हणले आमी वाचता कोरिंथीकांच्या बयल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 13 आनी वळ 4 आणि 7 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and 7 मोग सोशणीक तुझे थंय मोग आसतना कोरो मोग दैवीक मोग देवाचो मोग तुज्या काळजांत भरतना तूं जाताय सोसणीक. आनी 7वी वळ मोग सगळे सोसून व्हरता. देखून सोसणीकाय म्हळ्यार सोसून व्हरचें. आतां सबार्दान चिंता सोसणीकाय म्हळ्यार कितें सोसणीकाय म्हळ्यार आमी देवाच्या कृपेन देवाच्या आदारान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी बळान सोसून व्हरचें. कश्ट आयल्यार सोसून व्हरचें. दुस्मानान कितलें केणल्यार सोसून व्हरचें. कोणी तुजे अशें कितल्यो खोबऱ्यो केल्यार सोसून व्हरचें. तिका सोसणीकाय म्हळ्यार ती आनी सोसणीकाय तुजे ते आसली तुजे ते मोग उपजायता. परतून आमी वाचता कोरिंथीकांच्या बयल्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळ 4 तो 6 कितें म्हणटा ऐका. कोरिंथीकांच्या बयल्या दुसरें पत्र आवस्वर 6 आनी वळ 4 तो 6 पळया ऐका.
आमच्या जीवनाच्या सर्व गणितांनी आता या अपोस्तलांनी तांची सोसणीकाय आमकां कशी दाखयल्या इकडे ऐका. दीग सोशणिकाये वरवीं सा पावलो ताच्याच जिवितांत जाल्लें तें आमच्या मुखार दवरता. कितें दवरता परतून वाच बाये. आमच्या जीवनाच्या सर्व गणितांनी दीग सोशणिकाये वरवीं दीग लांब सोसणीकाय वरवीं देवाचे सेवक म्हणून आमी दाखोवंक सोदता. पळयात न्ही, देवाचे सेवक तुवें जाय अखेर पर्यंत देवाची सेवा तुवें करी जाल्यार भाव भयणीनो सोसणीकाय तुजें तें आसूंकूच जाय. म्हाका ताणें मान दिवंक ना, म्हजे विशयान तो कितें म्हणालो, म्हजे विशयान कितें बरयलां आनी न्ही म्हाका ताणें वायट केलां हें पळय चिंतल्यार आमकां देवाचें काम करूंक जायना. हाज्या पयलीं जायते दाखले हांवें तुमकां दिल्या. 6 जाणांनी म्हाका येवन सांगलां फादर तशें करतात खंय करूंक सोडा, आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. फादर तुमकां माट केलां खंय करूंक सोडा, आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. फादर तुमकां येवंक सोडिनात खंय कितें करूंक आसा करूंक सोडा, आमकां कितें करूंक आसा आमी करया. देखून सांग पावले तेच सांगता मुखार ऐका. संकष्टामध्ये गरजामध्ये अडचणीमध्ये जरमानाचे मार खाताना बंदेंत लोळून असताना आणि उसांबळ्यामध्ये आणि दर्याच्या उदकांत उसांबळ्यामध्ये पुरासणेन जाऊन सलवताना नीद कळताना वा उपास काढताना आणि उपास गंज येताना आम्ही देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. ऐकायलें गे कितें आमकां आयकोंक मेळ्ळें. सांग पावलाच्या जिवितांत कितें घडलां तें एक पडी मती कोरा. परत्यान ऐका थंय जावन खंय आमी दाखोवंक सोदता. संकश्टामध्ये थंय जावन ऐका. संकश्टामध्ये गरजामध्ये आणि सर तरेच्या गरजामध्ये अडचणीमध्ये सर तरेच्या अडचणीमध्ये जरमानाचे मार खाताना बंदेंत आम्ही लोळून असताना आणि उसांबळ्यामध्ये आणि दर्याच्या उदकांत उसांबळ्यामध्ये पुरासणेन सलवताना ती धोन वचून दर्याच्या लारांक धापटून दर्याच्या वादळांत आमी सांपडून पुरासणेन असताना नीद कळताना वा उपास करताना आम्ही देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. देखीन भावा भयणीनो हें गरजेचें. संवसाराचें आशा जाल्यार हें तुमकां नाका आनी जायना. सोसणीकाय दाखोवंकय नाका, सोसणीकाय आमकां जोडूंकय नाका, पण देवाच्या कामांत हें चड गरजेचें. मुखार तशेंच नितळ मनान जाणवायेन दीग सोसणीकायेन आनी दयाळ स्वभावान आमी क्रिस्ताचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. पळया न्ही सोसणीकाय वरवीं सगळें कितें तें नितळ मन जाणवाय आनी दयाळ स्वभाव हें आमकां क्रिस्ताच्या सेवेक आनीक चड आनी चड तयार करता. मुखार पवित्र आत्म्याचेर निश्कपटी मोग आमचो मोग कापाटी न्ही. हाच्या खातीर ताच्या खातीर हांच्या खातीर तांच्या खातीर स्पेशल लाव ना. सगळ्यांक एकच तरान निश्कपटी मोगाचेर आमच्या शिकवण्याच्या सताचेर जें कितें आमी शिकयता तें सत त्या सताचेर आनी देवातावन येवच्या सामर्थ्येचेर खरी पातयेणी दवर आमी आमच्या नितीवंतपणाच्या हातेरान झुजता. आयकलें गे देवातावन येवची ती सामर्थ म्हळ्यार देवातावन मेळची ती सकत ताचेर आमची पातयेणी दवरून आमी नितीवंतपणाच्या हातेरान झुजता आनी आमकां आमी राखता. पळया न्ही कितलें बरें देवाचें उतर वेळ आसतना वाचून समजून घ्या भाव भयणीनो. कोणा देवाची खरी सेवा करूंक जाय हें गरजेचें. आमी उसांबळ जाल्यार जायना. या आमी कितें लट्टपट्ट रागान झगडल्यार जायना. देखून मुखार आमकां आयको मेळटलें गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी वळ 22 पवित्रत्म तुजें तें आसा म्हणल्यार तें सुचन पवित्रत्म्यान दिवची एक ती कितें पवित्रत्म्याचें फळ कितें जावन आसा ऐका. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग तुजें तें दिसता
संतोष संतोष तुझे थंय उपजाता, समाधान समाधान तुका भोगूंक मेळटा, सोशणिकाय पळयानी सोसणीकाय तुझे थंय दिसून येता. सोसणीकाय देखून पवित्र आत्म्याचे फळ हे. देखून हांवें तुमकां सांगलें पवित्र आत्मा तुझे थंय आसा वयत जाल्यार तूं सोसणीक जाताय, एकदम सोसणीक जाताय. आनी जर तर तुझे थंय पवित्र आत्मा ना, ल्हान ल्हानशा संगतींक तूं सांबाळ जाताय. मागीर रेडी दाने पंडय इंचिन पंड कितें म्हळें रे, कितें रे तूं दांती सप्त मागीर हांगा वयता सकला सर सांबाळणिंगी. देखून पवित्र आत्म्यान दिवचे तें फळ सोसणीकाय. परतून आमी वाचता गालात घरां पयल्या पत्रांत 6 आनी 9. Galatians chapter 6 and verse 9. ऐका, अशें बरें करचें. देखून तें फळ सोसणीकाय म्हणलें फळ तुजें तें आसा, पवित्र आत्म्याचें फळ तुजें तें आसा, तर अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. देखून कितेंय बरें करूंक आमी पुरो जायना, आमकां खंडीत बरें करूंक आमकां पुरो जायना. देखून सोसणीकाय तुजें तें आसा, तूं बरें करनत येताय आनी बरें करचें साधन आमी उणें करिना आनी बरें जाल्यार करूंक दीस वेता वेतान उणें उणें जायना. तुवें करचें बरेंपण आदारचें बरेंपण सडत वेता आनी फावो त्या वेळार आमी पीक लुंतल्या आनी तुज्या सोसणीकायचें पीक तुका लुवंक मेळटलें. पळया न्ही भाव भयणी, हांवें उडत सांगलां तुमकां, परत्यान उडास काडटा. आमी ताज्या राजाचे वारसदार जातले. हांव देखून आमच्या आत्म्याचें साल्वासांव जोडूंक सोसणीकाय चड गरजेची. एकाच दिसान हांव सांज जाता जायना, कोणी जाल्लो ना. एकाच दिसांनी हांव देवाच्या महिमेन भागीदार जाता, खंडीत जायना. त्या खातीर आमी त्याग करूंक आसा, सॅक्रिफायस करूंक आसा, सोसणीकायन आमी जिवंक आसा. एफेस घरां पयल्या पत्रांत 4:1-2. एफेस घरां पयल्या पत्रांत 4:2 ऐका. सदांच लान्वीक भोळी आनी सोसणीक जावन चला, एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदासन व्हरा. देवाचें उतार आमकां सांगता आमचो एकवट एकामेका थंय कसो आसा जंय सदांच लान्वीक म्हळ्यार खालतेपण, बोळी आनी सोशणीक जावन सदांच बोळी जाया म्हळ्यार खालती जाया, सादी जाया आनी सोशणीक जावन चला. सोसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. कोणा थंय चड उणें ना. देखून ताका म्हणटा चड उणें. तुजे थंय इल्लो अहंकार चड, म्हजे थंय इल्लो राग चड. तुजे थंय आसा चड, म्हजे थंय आसा चड. नेंगी तुजे थंय इल्लो मोसर चड आनी म्हजे थंय इल्लो स्वार्थ चड. जावं पळय, म्हजे थंय इल्लो मोसर उणो, तुजे थंय इल्लो स्वार्थ उणो, पूण हर एकल्या थंय चड या उणें सगळें आसा. देखून थंय जेजून म्हळें न्ही, बरें आमे स्त्री म्हणून जेजू हरशी एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा बरी इस्त्री घाल न्हू. शास्त्री जेजूक म्हणटा मेस्त्री, बऱ्या मेस्त्री म्हणून ताजेर इस्त्री घालतना जेजू कितें म्हणालो, म्हाका कितें बरो म्हणटाय, बरो एकलोच कोण? देव. देखून केदाळा तुवें आनी हांवें सोसणीक जावी येत. तुजे थंय आनी म्हजे थंय, आमचे थंय हर एकल्या थंय चड उणें आसात, वय की न्ही. देखून देवाचें उतार सांगता सदांच लान्वीक, सदांच बोळी आनी सदांच सोसणीक जावन चला, एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदासन व्हरा. देखून देवाचें उतार आयकल्या मात आमकां समजाता. देवाचें उतार आयकून मात्र वय सासूमायन सुनेचें कितें चड उणें आसल्यार, ह्या सुनेन सासूमायचें कितें चड उणें आसल्यार, ह्या मांवाचें जावयान इल्लें चड उणें आसल्यार समजून घेवन खंयच्याय परिस्थितींत आमी जिवंक शकता. मुखार सून फिलिप घरां पयल्या पत्रांत 4:4. फिलिप घरां पयल्या पत्रांत 4:4. कसलोच सकंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. पळया न्ही, देखून मागणें गरजेचें. सोसणीकायन आमी मागचें गरजेचें. मागल्यार खंडीत मेळटा. देखून आमच्या सुकराच्या मागण्याक थंय आतां जागो पावना. 4-5 जाणांनी सुरू केलां. आज 100, 130, 170 म्हणसर लोक थंय कुठ चाललोय आसा. जागो पावनातले जागो केला आमी. आसलें कितें आसलें टेबलां आनी पुरे भायर काडन ते आसलें आनी की वाहनां पुरे भायर दवर आनी सक्कड सांगाता मेळोन आमी हर एका शुक्रार मागता. आनी खंडीत जावन त्या मागण्याचो फळ हांव सांगलां तुमकां खंडीत मेळटा 100%. पूण ती दीख सोसणीकाय तुका आनी म्हाका आमकां आसाच.
मुखार मी वचता कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वरी 1 वोळ 10 आणि 11. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वरी 1 वोळ 10 आणि 11. अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जातली आनी सर तरेन ताका मानवताले. देवाचे गुण जाणव्या मारिपात सर तरेच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुम्ही वाटतल्यात. ताचे महिमे बरी सत्तेन सर तरांनी तुम्ही बळवंत जावन येतल्यात आणि कष्टामध्ये उल्हास भरीत दीग सोसणिकायेन आणि शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुम्ही अर्गां दितल्यात. आमकां खंयसर आमच्या दीग सोसणिकायेन आणि शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राजांत भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत आमी भागीदार जातले. सोसणिकाय वरवीं भक्तांक तयार केल्ल्या उजवाडाच्या राजांत आमी भागीदार जातले. देखून तें सेड गरजेचें. तुझे आनी म्हजे आमची सोसणिकाय आमकां कित्याक तयार करता सांगा. आमची सोसणिकाय आमकां सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक आमकां तयार करता. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3 वोळ 12. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3 आणि वोळ 12. देवान विंचून काडलेले तुम्ही पवित्र आनी ताका मोगाची देखून खणवाळ्याचे दयाळाचे दिनपणाचे मोवाळ्याचे आनी सोशणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. आसा हे ना पळया हे तुमचें तें आसा की पळया. कार्डियोलॉजिस्टाक मेळनाकात. आता डॉक्टर संतोषा कडेन अपॉइंटमेंट घेनाकात. तो ओमेगांत कार्डियोलॉजिस्ट काम करता म्हणून म्हज्या काळजांत खंय बुराक आसा की कोलेस्ट्रॉल आसा की ब्लॉक आसा की म्हणून पळोवंक वचनाकात. देवाचें उतर सांगता देवान विसरून काडलेली तुम्ही पवित्र आनी ताका मोगाचें देखून तुमचें काळीज कणवाळ्याचें गी, तुमचें काळीज दयाळ्याचें गी, तुमचें काळीज दिनपणाचें गी, तुमचें काळीज मोवाळ्याचें गी, तुमचें काळीज सोसणिकायेचें गी म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय. कितले जाणांनी टेस्ट करून गेल्यात. काळजांत ECG काडून पळयता आमी सारकें काम करता की ना गी म्हणून. हार्टबीट सारकी आसा की ना म्हणून पळयता. यो थोडी उणी जाल्या न्ही. हे कोणी पळयना. म्हजें काळीज दयाळ्याचें कणवळ्याचें मोवाळ्याचें दिनपणाचें सोसणिकायेचें जालां गी म्हणल्यार कोणी पळयनात. तोले आस्पत्र्यो दळकनी उक्त्यो करूनात. हांगा एकच उक्ती जाल्या आनी दाक्तेरी मेळनात. सर्जरी आनी पुराय सगळे एकल्यानच करीची पुराय. देवाचें उतार सांगता भावा भयणी. देखून कशी आमकां हर एकल्याक पळया तयार करता पळया. मुखार आमी वचता थेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 Thessalonians chapter 1 and verse 3. 1 Thessalonians chapter 1 and verse 3. तुमचो भावार्थ तुम्ही कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुम्ही काडटा ती वावंट आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुम्ही दवरलेलो थीर भरवसो हे सगळे आमच्या देवा आनी बाप्पा वजेर आमी सदांच उगडा आसा काडटा. भरवसो देवाचेर सोसणिकाय वरवीं. आनी सोसणिकाय नातेल्यांक भरवसो खंडीत ना. तांकां वेगळी वेगळी जायचे. पोर एकलो म्हजे सशी आयलो कावन्सिलिंगाक आनी म्हणालो फादर हे जाणटाक दिवन पुरो जाले फादर आनीक विजा येवना फादर. काल आनेकले म्हाका फोन कर सांगता पयलें ताका हांगा मागण्याक येवन रेतीरेक येवन शुक्राच्या मागण्याक येवन देवान ताका वाटुक्ती केली आनी 2 वर्सां भायर काम करनासलें. काम करून येवन बरें जोडून गांवांत येवन काजारी जालें आनी काल म्हाका फोन करून म्हणटा सगळें भांगार आडो दवरून विजा खातीर हांवें करचें फादर विजा येवंक मागा फादर म्हणाले. ये ना म्हळें. सीधा सांगलें ताका काल हांवें ये ना. भांगार आसलें पुरें विकून हे आडो दवरून विजा खातीर दिता तुवें म्हाका फोन केल्लोय. या तुका काम जाल्लें मागण्यावर इक्वेट आसलें ते 2 वर्सां काजारी जालें आनी काजार जावन भांगार गोळो भरून भांगार घाललें. हे तुज्या गोवाकान येवन कितले बटे आयले देवाच्या पांयां तळा. आतां तेंचो भांगार आडो दवरून विजा राखून आसाय तुका विजा येना म्हळें. खंडीत येना. म्हाका बेना त्या खातीर कितें येताय. खेदाळे सोम्याच्या हातांत असल्यार आमकां विजाची कांय ना बेना या इजाची कांय बेना.
केदाळ तुम्ही देवाचे उतार ऐकून केदाळ देवाच्या हातान पडा पुरा होगडायला होगडायला म्हणजे खातीर मागा आता तुझ्या सांगत हांवें ताट्टे घेवन मागाचे बिग करले अन्याय करले माया म्हणून ताच्या पयलेच तुमकां मागोवंक शिकयताना तुमकां मागोवं नाका केदाळ ताच्या हातान पडून केदाळ ताजो आदार जोडूंक नाका देखून बरवसो हांवें म्हणजे बरवसो केदाळ म्हजो बरवसो देवाचेर हांव कोणाक तुमकां सुकवणी सांगलां गी म्हजे खातीर मागा हांव गोंया येता जायते फावटी आमकां वायट जायत्या अवघडांक घडल्यांत हांव बी येना आमी ताज्या हातांत आसा केदाळ म्हणसा म्हाका ताका महिमानी आसात ते खंडीत तो म्हाका राखता सांबाळटा तेसलोनिकरांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 5 2 Thessalonians chapter 3 and verse 5 देवाच्या मोगा आणि क्रिस्ताच्या सोसणीकाये विशयान तुम्ही शिकच्याक समीच तुमची काळजां उजवाडाव देखून सोसणीकाय फादर जेरीक पळोवन शिकची न्ही सोसणीकाय जेजूक पळोवन शिकची ताजे थंय आसली सोसणीकाय आमी जोडीचे तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 16 आनी 17 तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 16 आनी 17 म्हाका काकूट लाबोंकार आनी इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोसणीकाय दाखोवन सो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवरून ससनाचें जिवीत जोडटल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासत ऐका न्ही सांग पावल म्हणटा सर्वांक एक देख जावचे पासत कोण सोम्याचेर विश्वास दवरतात तांकां सगळ्यांक ससनाचें जिवीत मेळटलें म्हणलो बरवसो जोड दिवच्या खातीर हांव सोसणीकायेन जियेता म्हणटा सांग पावल आमचे गांवी तेंच भाव भयणीनो देखून तो तुमच्या संवसारी राटावळी मात्र आमचे सशी येनाकात आमकां चड तुमच्या आत्म्याची चड आमकां कितें म्हणटात कंतांनी हुस्को संवसारांत तुम्ही पैसे जोडीचे आस्त जोडीचे भांगर जोडीचे आनी घाले पदवी जोडीचे म्हणले म्हजी काय न्ही उरबा न्ही 2 दिसा पयलें एका भावान कोडयालतान फोन ताणें हें सांगलां फादर तुम्ही तुमची शिकोवन कळनासतना आमी पळयता पूण म्हजो भाव ग्रेस्त जावन जावन पयशांचेर कुसता ताका देवाचो उतार मेळना खंयच्योच हांवें DVD 4 तरी सांगा म्हज्या भावाक दिवंक आनी ताची ग्रेस काय कुसोवन वचोन दी म्हणून ताका कळोवंक म्हणालो आसा म्हजे ईमेल ग्रेस्त काय तो जियेता आनी ताची ग्रेस काय ताका खंयसर वोन पायता म्हण ताका आनी कळना देखून ताका समजोवच्या खातीर खंयच्यो 4 DVD तुम्ही सांगा मागीर दिल्यात धाडल्यात तुमकां सांगतना थोड्यांक बरें दिसना कितें करचें निमाण्या घडे आमची कूड पूड जावन माती जावन कुसोवन वताना आत्म्याची बाचावी आमी सोदल्यार कांय जायना भाव भयणीन देखून आतां सोसणीकायेन आमकां आमी आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडून घेवचें गरजेचें तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 10 2 Timothy chapter 3 verse 10 हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेता आनी म्हजो शेवट कितें हें सक्कड तुवें देखलाय म्हज्या भावार्था आनी सोसणीकाये म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरसणे विशयन तुका सक्कड कळीत आसा ऐकले मू हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेता म्हजो शेवट कितें हें सक्कड तुवें देखलाय म्हज्या भावार्था सोसणीकाये म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरसणे विशयन तुका सक्कड कळीत आसा सांग पावल ताच्या जिविता मुखांतर ताच्या फाटल्या उदाहरण सांगता तिमोथी कडेन उलयत सांगता पळय न्ही तांकां तशेंच तयार करता तो म्हजी दीक सोसणीकाय तुवें पळयल्या त्या प्रमाणे तुवें तुकाच तयार करीचे म्हणून आनी आतां मुखार आमी आयकता जाकोबाच्या पत्रांत जेम्स chapter 5 verse 7 to 11 आतां भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाय म्हणटा देवाचे उतार भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक येता पर्यंत म्हणजे निमाणी घडी पर्यंत सोसणीक जाया पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता तुम्ही पळयलें 4 महिन्या पयलें ओम फुल्लें बी तुम्ही आतां पोरपोरस तुम्ही बरें लुवलां कळ्ळें तुमकां राखून रावल्यात कशें एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता
पयलेंचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोशणीकायेन राखून रावता. पयलेंचो पावस गादो कोसच्या खातीर बी ओमच्या खातीर तशेंच निमाणो पावस लुंच्या खातीर ह्या सगळ्याक तो सोसणीकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोशणीक जाय तुवें तशेंच सोसणीक जायचें म्हणटा पळया न्ही. आनी तुमच्या काळजान धैर्य जाय. तुमच्या काळजान तुमी धैर्य जाय. कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां. सोम्याचें येणें लागीं पावलां. देखून भावां भयणीनो, आमच्या सोसणीकाय वरवीं केदाळ खंयची घडी येवन दी. हांवें तुमकां सांगलां, जायते फावटी सांगलां, निमाणो दीस आज जावन दी, फाल्यां जावन दी, आमी भिवची. पूण तूं आनी हांव आमी सोसणीक जाल्यार तूं आनी हांव आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे केदाळय ताका मेळूंक तयार आसा जाल्यार भावां भयणीनो, वय तोय आमकां राखोन आसा. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताच्या गोपांत व्हरूंक तो खंडीत जावन आमकां तयार करना आसा. देखून आमी भिवचे नाका. सोसणीकाय विशयान आनी चड आनी चड देवाचे उतार तुमकां आयको मेळटा. जॉबात आसली सोसणीकाय, अब्रामात आसली सोसणीकाय, मोइजेक आसली ती सोसणीकाय. देवाच्या सर प्रवाद्यांनी देवाचे उतार दिल्यारी, संदेश दिल्यारी लोक ते आयकनासतना देवा विरोध केल्यारी एक दीस फाटी येतलो म्हणली ती सोसणीकाय तांकां आसली. देखून आज देवाचे राज बांदूंक जायत्यांनी वावुरला, मात्र न्ही तांचो त्याग केला, तांचो प्राण तांणी त्याग केला, तांचे जिवीत सोम्याच्या त्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर देवाचे बरवसो दवरून आखेर पर्यंत ते जियेल्यात. देखून त्याच प्रमाणे आमी जियोंक खुशीवरी आनी तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो आदार आनी आशिर्वाद खंडीत मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड.